हाचे बद्दल कितले उलोवप जाता तितलें कमी अशें म्हणचें पडलें। 2021 डिसेंबर नोव्हेंबर डिसेंबरच्यान आमी बोवाळ मारीत आयल्या। हे स्मार्ट सिटीचे पयलीं रेड फ्लॅग उबारलो आमी केन्ना 2021 एंडाक, आनी तेन्ना सांगलें तेन्ना 600 कोटयाचो एक्सपेंडिचर पावल्लो की हें सारकें चलना, हेंचे कडेन प्लॅन ना, हें कांयच्या काय, हें फक्त एडॉक हांगा हें फोडून उडय रे, थंय फोडून उडय रे, हांचे कडेन टोटल म्हणजे केवोस जातले, पावसान लोकांक त्रास जातले, हे सगळें आमी पळयलां। कितले ट्रक रोंबले ते, कितले ट्रक काडचे पडले ते आमी पळयलां। आनी आज हो क्षण तरी आमकां पळोवंक जायनासलो की कोण तरी आपलो जीव दिता। एक यंग 21 वर्सांचो भुरगो जो गोंयचो फुडार आशिल्लो आतां फुडें, तो आपलो जीव गमयता थंय कोणाक लागून? हे सगळे कारस्थानाक लागून। हे स्मार्ट सिटी आतां 1300 कोटीचे हो वेव्हार आनी 1300 करोड कोणाचे पयशे? हे टॅक्स पेयराचे पयशे। हे कशे हे उडोवन हेंचे कडेन एक प्लॅन ना, खंय स्टार्ट करपाचें, खंय सोंपोवपाचें हेंकां आजून खबर ना। नाजाल्यार ही म्हजी जाहीर चॅलेंज आज परत सांगता की जर प्लॅन आसा जाल्यार लोकां मुखार हाडा आनी दाखया। हेंचे कडेन वेबसायट ना, आनी जेन्ना मिशन पयलीं स्टार्ट जाल्लें इट वॉज सेड टू बी पीपल सेंट्रीक मिशन। स्टेक होल्डर जो आसा तो मेन म्हणल्यार लोक आशिल्लो, लोकांक अशें आतां मारल्या तोंक्यार, आनी हे पळय चलयता हे फक्त खावू, हेंचे इतली आशा वाडल्या म्हणून आज लोक आपलो जीव दिता। स्मार्ट सिटी आनी कांय जावना, आनी स्मार्ट सिटी जावचीय ना, हे अशेंच चलतलें, आनी हे आपली बोळसां भरतले आनी लोक हांगा रस्त्यार मरतले।